चड खोस भोगता की एक जो गोंयकार तेजो पेरंट्स हे पाकिस्तान हांगासरले नॅशनल्स आशिल्ले पाकिस्तानाकूच रावताले ओरिजिनली दे आर इंडियन बट ते पाकिस्तानान उरल्या कारणान ताका म्हणजे लिबरेशनच्या मदल्या हातूंतल्यान ताका इंडियन सिटीजनशीप मेळोवंक शकना जाली बट तेजी मोग तेजी आस्त आमच्या गोंया कडेन आशिल्ली कारण तो ओरिजिनल गोंयकार म्हणल्या उपरांत ताका दिसलें की आपूण परत गोंयांत येवचो म्हाका दिसता त्याच्या सारकेले खूब जाण आसतले अशे की ताका गोंयांत येवपाक सोदता आसतले पण बाकी काही कारणास्तव येवपाक पावूंक ना आसतले बट ताणें डेरिंग केलें की खूब कमी वयात तो गोंयांत आयलो आनी गोंयांत 43 वर्सां रावल्या उपरांत सुद्दां म्हणजे ताका भारताचें नागरिकत्व मेळोंक ना आमी ताका गोंयकारपण म्हणटा पण गोंयकार नागरिकत्व ताका मेळोंक ना ओके खऱ्या अर्थान गोंयकारपणा खातीर जर कोणी कितें केलां आसत जाल्यार तें मोदीजीच केलां डबल इंजीन सरकारान केलां हें म्हाका सांगता आसतना खूब खोस भोगता आमी त्या खातीर बरेचशे फावटी आज शेन सेबॅस्टियन पेरेरा हो आपल्या मिसेस आपल्या भुरग्यांच्या सयत हांगासर आयलो ताणें आपली सिटीजनशीप घेतली आनी आपल्याच उतरांतल्यान ताका सांगलें की ताका कोणी व्हडली मदत दुसऱ्या दिसाक कोणी करूंक ना बट इतलो सिंपल प्रोसेस ताका 3 म्हयन्यांनी आपली सिटीजनशीप जी आसा पळय ती ताका डायरेक्टली मेळ्ळी स्वता एप्लाय केलें म्हणून ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी आणि होम मिनिस्टर अमित शहा हांचे खूप खूप धन्यवाद म्हणटा एखाद्या सामान्य मनशाक सुद्धा आपली सीएच्या अंडर सिटीजनशीप मेळपा खातीर इतको स्ट्रीमलायन प्रोसेस करून दिल्या उपरांत कितलेशेच भारतीय जे पाकिस्तान अफगाणिस्तान बांगलादेश बाबडे थंय रडटा बाबड्यांक थंय इतको त्रास जाता तांकां दिसता की आपल्याक भारतीय नागरिकत्व मेळचें आनी ताच्या खातीर ते सातत्यान प्रयत्न करताले ताका 43 वर्सां उपरांत न्याय मेळ्ळो कॉंग्रेच्युलेशन्स फॉर चेंज सभास्थित पेरेरा हेका एक जो गोंयकार हेका एक आज नागरिकत्व दिता आसतना म्हाकाय मनान एज अ मुख्यमंत्री खूब आनंद जाता म्हाकाय खूब खोस भोगता हांव ताच्या मिसेसीच्या सयत खूब खूब अभिनंदन करता कारण ताका हक्कान आतां हांगासर रावपाक मेळ्ळा आनी ताणें सांगलें आपण आपलो पासपोर्ट सुद्दां सरेंडर केलो मेळपाक जाय पण तरी ताका मेळ्ळा नाशिल्लें पण आतां अभिमानान म्हणजे इंडियन पासपोर्ट जो आसा तो घेवपाक शकतलो ताका इंडियन नॅशनॅलिटी मेळ्ळी हांगासर आपले सगळे डॉक्युमेंट तयार करपाक शकतलो इट वील हेल्प हिम फॉर हिज नेक्स्ट जनरेशन फुडल्या जनरेशनाक ताका ती खूब मोठी मदत जातली अदरवायज नेक्स्ट जनरेशनाकूय ताजे हे प्रॉब्लेम जे आसा हे कंटिन्युअसली उरले आसतले बट आमी जे सांगलेलें हिंदू कॅथलीक आनी सीख सिख्स ह्या लोकांक ह्या भारतीय नागरिकत्व हाचो फायदो जो सिटीजन अमेंडमेंट एक्ट 2019 हाचो जातलो ताजे रिजल्ट आमकां दिसपाक लागले हांव परत एकदां समेस्त गोंयकारांच्या वतीन आमी दुसरी सर्टिफिकेट दिली हाज्याय पयलीं आमी एका कॅथलीक भावाकूच आमचें नागरिकत्व दिलें म्हाका हांव परत एकदां गोंय सरकारच्या वतीन आनी समेस्त गोंयच्या लोकांच्या वतीन माननीय मोदीजी आनी अमित भाई शाह हांचे खूब खूब अभिनंदन करता आनी तांचे आभारी व्यक्त करता की खऱ्या अर्थान जो कायदो पास केलो तो आजून फळ रुपाक आयलो म्हणपाक कांय हरकत ना आनी ताचो फायदो आमच्या गोंयकारांक जावपाक लागलेलो आसा म्हणून म्हाका बरें दिसता वन्स अगेन कॉंग्रेच्युलेशन फॉर हिम एंड थँक्स फॉर ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी आणि अमित भाई शाह I got this citizenship through CAA Amendment Act. It was very nice and smoothly. As long as I was struggling earlier, long time for the citizenship, and now due to the CAA Amendment Act, I got it very smoothly within 3 months only. It was very fast, and I love it because I'm Indian. Before the which country you have to go and then your journey start from where? I was before a Pakistani national, and I did not even see Pakistan. I was 4 months when I came to India. So long I did my schooling over here, and I did not get the citizenship as long as I applied before, but it was in process, but I did not get it. And through the CAA Amendment Act, I've got it very fast. Not even a year, it's just 3 months. What's your feel like now? I feel very happy that I've got the citizenship and I'm Indian now. So which year you came here in India? I came here in 2000, 1981. 1980. Where you were staying? I was staying in Anjuna.